सर येवकार तुमकां. काल साळगांवचे आमदार केदार नायक हांणी एक स्टेटमेंट म्हणजे एक उतर घेतले की निल्ला जेन्ना तो एक इशू जाल्लो फीश मार्केटाचो तेन्ना थंय जे सोशल वर्कर आयिल्ले ते आयले म्हणजे सोशल वर्कर जे आसा ते येतात आपली पॉलिटिकल पोळी भाजतात आनी मागीर नाच जातात म्हणून हाचेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता? कशें आसा मुगो, केदारान लायफान केन्ना सोशल एक्टिविटीज करूंक ना, सोशल वर्क तेणी करूंक ना. तेणी फक्त कित्याक ती लेंबडेपणां म्हणटा. लेंबडेपणां म्हणजे कशें आसा, तें जें पॉलिटिकल कॅरियर सुरू जालां पळय तें दिलीपाच्या ऑफिसान बसून. दिलीप जेन्ना मंत्री आसलो पळय, दिलीप उठच्या पयलीं 7 तो दिलीपाच्या घरा कडेन आसतालो. थंय आपलें कितें पळय पोळी भाजतालो पळय तो, थंयच्यान तुज्यो पोळयो भाजपाक ताका रूच लागल्या पोळयो भाजपाचे. तेका कितें दिसता आपूण तर पोळयो भाजून तरी येयला, दुसरे पोळयो भाजता म्हणून. दिलीप पडल्या उपरांत मागीर तो जयेश निवडून येयलो पळय, सेक्रेटरी धांवून गेलो जयेशाच्या फाटल्यान उबो रावलो फोटवाक. थंयसर जयेशाक हें केलो, मागीर तेका स्वता दिसली पोळयो आपूण स्वता पोळयो भाजून खातलो म्हणून. मागीर तेका आशा जाली आपल्याक बीजेपीन तिकेट दिवची म्हणून. तेका बीजेपीन तिकेट दिवंक ना. मागीर तो पोळी भाजपाक काँग्रेसीन गेलो. काँग्रेसच्यो पोळयो खाल्ल्यो तेणी. थंय ढेकर येयना फुडें तेका परतें दिसलें हांगा आतां कांय भरपाचें ना आपलें म्हणून. आनी परतो बीजेपीन गेलो. तेणी खंयच्याय सोशल वर्कर किंवा सोशल एक्टिविटीर कितें म्हणच्या पयलीं 17 फावटी विचार करपाक जाय आपल्या बोकार कितकें पिनला तें. कितें आसा गोंय मरे आमचें थंयसर धाकटुलें. खुबश्यो गोश्टी केदाराच्यो म्हाजे कडेन आसा. वेळ प्रसंगी हांव सगळें उलयतलो. आतां सगळें हांव सोंपयना कित्याक 27 थोडें धरुया. हांव तेका कमरे खाली आरोप करपी न्हू. जेन्ना एखाद्याक तूं बोट दाखयता पळय ती 4 बोटां स्वताय कडेन येता. आमचे विरोधकाचें किंवा सोशल एक्टिविटीचें काम कितें आसा, ज्या जाग्यार चूक जाता थंय आमचें बोट दाखोवपाचें. आमचें वैयक्तीक तुजे कडेन कांय देणें घेणें ना. राजकारण येतले वयतले. लोक ठरयतलो 27 आमदार कोण जातलो तो. राजेश दाभोळकर किंवा केदार नायक ठरोवचो ना. दुसरें पयर तो म्हणटा आसतना हांव खंय परत परत वन मॅन आर्मी म्हणटा. हांव तेका सांगूंक सोदतां हांव वन मॅन आर्मीच. आनी ह्या वन मॅन आर्मीन जी इलिगल पंचायत बिल्डींग तुवें बांदली पळय तेका हांवें सील करून दाखयली. म्हाज्या बरोबर लोक ना, पण तुज्या बरोबर लोक आसा मरे, ते कशें कमी जाता पळय तेजो विचार कर. तेन्ना तुका कळटलें बाबा फाटली जी फौज आसा ती कमी जाल्यार परिणाम कितें जाता ती. म्हाका चिंता कांय ना. म्हाज्या फाटल्यान कोण ना आनी फाटल्यान कमी जावपाचो म्हाका प्रश्न येना. तेका वन मॅन आर्मी हो जावपाक धमक जायी आनी दानच जाय केदारान लक्षांत दवरचें.